ओके. तर सुचिता, तुमी येयलेली आहा तुमच्या हजबंडाच्या बरोबर, तर तुमी म्हाका दिसता कितें तरी सांगचें पडटलें, खास करून जेन्ना बायलो फुडें सरतात असल्या एज्युटेशनान, तर तुमी कशें कितें पळयतात जेन्ना बायलो फुडें सरतात? आयज मेरेनचें आमी आंदोलन पळयलां, तातूंत भितर बायलां जेन्ना सरल्या ते सक्सेसफूल जालाच, आनी हेय सक्सेसफूल जाल्या शिवाय कशेंच रावचे ना, हातूंत मात्तूय दुबाव ना. ते बेश्टेच टायम खातात. ताणें बेगीच्या बेगीन डिसिजन घेवपाचें, सगळें स्क्रॅप करपाचें, आनी हेंकां बाबड्यांक इतलो दीस बसपाक लायला पळय न्ही, ते मेकळे करपाचे हातूंतल्यान. पूण बायलां जिखतलीं हातूंत मात्तूय दुबाव ना, कारण राजदीपान जशें सांगलें तशें शांतादुर्गा आसा हांगा, आनी प्रत्येक बायले मदीं दुर्गाय आसा आनी ती शांतूय आसता. ती जाय तेन्ना शांत आसतली, जाय तेन्ना ती दुर्गा जातली, आनी दुर्गा जावन तेंच्या मानेचो घास घेवपाक चड वेळ लागचो ना तांकां. सो हांव म्हणटा की तांणी फाटीं सरचें. जशें राजदीपान आतां सांगलें की हेंचे पयलींच जीव हाल्ल्यात, सगळे जाणां व्हडले व्हडले दोरे घालून भोंवतात. सो ते दोरे जे घालून भोंवतात पळय न्ही, त्या पेक्षा हांगा देवीक खूश करा, ह्या देवीक खूश करा, दोरे ऑटोमॅटीक ना जाता. तो तुमी म्हणटा कितें वेळ पावलेलो आहा तेंचो, हय, वेळ आहा पळय तो, आनी तेणी एक्चुअली विनाशकाले विपरीत बुद्धी म्हणटा. सो तांचो काळ आयला, विपरीत बुद्धी तांकां सुचल्यात सगळ्यो. सो तो आतां काळ तांचो तांकां काबार करपाचो आसा. सो आतां तो काळ केन्ना तांकां काबार करता तो पळोवया. तो तुमी म्हणले पळय शांतादुर्गा, आतां सद्याक तरी दुर्गा शांत आहा, तो तेंकां आनी बायलेक पाशियस आसता. सो ती पाशियेसान रावता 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 जितली शांत दिसता न्ही, तितलो उजो जावपाक चड वेळ लागचो ना. आतां उजो जावपाची मात वाट पळोवनाकात.